डॉक्टर आयज एक वॉटर स्पोर्ट बोट कॅप्सायज जाल्ले आसा तळंगूट बिचार आनी अशें आयकून येता की एक तो डेथ जाल्ले आसा. हाजी म्हायती दियात. एज पर दृश्टी 13 जाण ड्राउंड जाल्ले बोट जाले उपरांत आनी तातूंतले 6 पेशंट्स ताणें आमकां हांगा रिफर केल्ले. 6 एकलो डिक्लेअर्ड ब्रॉड डेड. ओके. आनी बाकीचे 5 आसले पळय ते तांकां फक्त ऑक्सिजन कमी आशिल्ले. दोगांची BP लो आशिल्ली. ती BP आमी स्टेबल केली, पेशंटाक स्टेबल केलो. 2 तातूंतले अनकॉन्शियस जाल्ले, ताका ऑक्सिजन लावन सोर लावन वखद करून तांकां स्टेबलायज केले. आनी 5 जाणांक आमी 108 एम्बुलन्स आपोवन तांकां GMCन धाडले. 108 एम्बुलन्स आमकां 3 एम्बुलन्स डायरेक्टली आयलो हांगासर फोन केल्या बरोबर इमिजिएटली तांकां GMCन ऑलरेडी शिफ्ट केले. 12:15 सुमार हांगासर पेशंट येवंक सुरू जाले आनी आमी रिफर करता म्हणसर 110 जाले सगळे पेशंट. सो ते लायनीन गेले. एक्चुअली आयज क्रिसमस हॉलिडे, सो एकूच डॉक्टर एकूच नर्स ड्युटीर आशिल्ली. सो इमिजिएटली इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या उपरांत ड्युटी डॉक्टरान म्हाका इन्फॉर्म केलें आनी आमी आमच्या स्टाफ नर्स इंचार्ज आनी UDCक कॉल करून लागशिल्ले पळय कोण स्टाफ आसा तांकां ताबडतोब आपोवंक लायले. ते सगळे स्टाफ हांगा आयले. त्या भायर हांवें आमच्या सरपंच ब्लेस फेरांदीस हाकाय फोन केल्लो. आमकां मातशें MTS कोण धाडूंक मेळटाले पळय ताणें हांगासर 4 मनीस धाडले आमकां हेल्प करपाक. आनी ताका लागून ते पेशंटाक वेवस्थीत सारके जाय ते भाशेन आमकां ट्रिटमेंट करून तांकां इन स्टेबल कंडिशन रिफर करूंक मेळ्ळें. तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं.